गोंयच्या भांगरा महोत्सवी वर्सा निमतान शिक्षण खात्यान दवरिल्ले देशभक्ती गीत गायन सर्तींत बरेंच कोफुसांव आनी वाद जालो. म्हापशें दवरिल्ले सर्तींत 20 स्कुलांची 300 भुरगीं आयिल्लीं. आयत्या वेळार नेम थारावप तशेंच भुरग्यां खातीर कसलीच वेवस्था करूंक नाशिल्ल्यान भुरग्यां बरोबर आयिल्ले शिक्षकय तिडकले. एडीआय म्हणटा सर्तींत स्कुलां आनी भुरगीं अकस्मात वाडिल्ल्यान वेवस्था सारकी जाली ना. उत्तर गोंय शिक्षण विभागा खातीर म्हापशां ही अख्खें गोंय पावंड्यार देशभक्ती गीत गायन सर्त दवरिल्ली. सर्तींत वांटेकार जावपी भुरग्यांच्या पंगडाक पदां म्हणटना शिक्षकांनी संगीत साथ दिवंक मेळची ना म्हूण सांगिल्ल्यान शिक्षक बेजारले. तर ह्या एडियान ऑन the spot हे ठरयता रुल्स अँड रेगुलेशन आनी टिचर्सांक सांगता की teachers are not allowed, only the students are allowed अशें तो सांगता. मागीर टिचर्सांनी हेजेर ऑब्जेक्शन घेतलें तर तेणी आयकूंक ना. आमी तांकां सर्कुलर हाडून दाखयलें तरी तो आपल्या टिचर रावलो. पयस पयस सावन आयिल्ल्या भुरग्यां खातीर सर्तीचे सुवातीर कसलीच वेवस्था करूंक नाशिल्ल्यान शिक्षकांनी तिडक उक्तायली. ही आतां भुरगीं पळया सगळीं भुरगीं रस्त्या वयल्यान ना, तांकां उदक ना पितलो जाल्यार बसपाक जागो ना, टॉयलेट ना, भुरग्यांक चेडूं खंय वचपाचें तेंच्यांनी सांग पळया. सर्तीचे नेम सारके नात म्हूण शिक्षकांनी सर्तीक हरकत घेतली. सर्तीचे सर्कुलर आनी प्रत्यक्ष नेमात तफावत दिशिल्ल्यान शिक्षकांनी आयोजकांचेर आवाज चडयलो. शिक्षण खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां पुलिसांक आपोवपाचो भंय घालो. चड व्हडले म्हणजे आमचेर हे केले, अन्याय केलो, आमकां धमकी दिली, पुलिसूय घातले म्हणून आनी भायर धांवतले म्हणून केलें, हें सारकें न्हय. प्रकरण खात्याचे वयल्या अधिकाऱ्यां मेरेन पावलें. उपरांत शिक्षकांचे मागणे प्रमाण गावपी पंगडाक साथ दिवंक शिक्षकांक मान्यताय दिली. एडीआय म्हणटा शिक्षकांनी सर्त बंद उडोवपाची परिस्थिती हाडली म्हूण पुलिसांक आपोवपाचो भंय घालचो पडलो. They stopped the conducting that program. Then I told, if it is like that, I will call the police. Like that. They stopped the program. Then I contacted the higher authority and asking what to do. Then he told that you allow them. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टे. स्वामी विवेकानंद सार्धशती समारोह समितीन आयतारा म्हापशें भारत जागो दौड दवरिल्ली. देशा खातीर योगदान दिवंक तरणाट्यांक जागोवंक स्वामी विवेकानंद वावुरलो, तेच हेतान समितींनी दौड दवरिल्ली. कार्यावळींत 400 वयर तरणाटे आशिल्ले. स्वामी विवेकानंदाचो आदर्श घेवन देशाचे उदरगतींत तरणाट्यांनी योगदान दिवचें म्हूण उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसोजान उलो मारलो. स्वामी विवेकानंदान समृद्ध आनी शक्तिशाली भारताचें सपन पळयल्लें आनी ते प्रत्यक्षान हाडपाची तांक फक्त तरणाट्यां मदीं आसा अशें तांणी म्हणिल्लें. स्वामी विवेकानंदान देशभर फिरून तरणाट्यांक हे खातीर जागे करपाचो वावर केल्लो. हेच काम स्वामी विवेकानंद सार्धशती समारोप समिती फुडें व्हरपाक सोदता. म्हापशा आयतारा तांणी भारत जागो दौड दवरिल्ली. तरणाट्यांनी एसा खातीर स्वामी विवेकानंदाचो आदर्श घेवन फुडें सरचें असो उलो उपमुख्यमंत्र्यान मारलो. Swami Vivekananda is the pride of India. आमचें गर्व तें. आमकां खरे भारतीय कशें म्हणून जगपाक जाय तेणें आमकां शिकयल्लें आहा आनी होच विचार घेवन ही प्रेरणा घेवन आमी फुडें सरपाक जाय. हे दौडीत सुमार 400 तरणाटे वांटेकार जाल्ले. पणजे ते भारत जागो दौड जाली. कांपालार मेयरान बावटो दाखोवन दौड सुरू केली. पणजेचे सुमार 800 तरणाटे तातूंत वांटेकार जाल्ले. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर श्यामसुंदर फट्टे आनी चेतन गवस. बॉलिवूड आनी पाश्चिमात्य संगीताचे आयचे पिळगेक पिशें आसलें म्हूण भावगीत आनी भक्ती संगीताक तांणी सापूच फाट केल्ली ना. रायू हेगडे स्मृती भावगीत आनी भक्तिगीत गायन सर्तींत भुरग्यांनी गायल्लीं हीं गितां आयकयात. कला अकादमींत जाल्ले सर्तीचीं सुशांत पळान हाडिल्लीं कांय गितांचीं क्षीणचित्रां. विठ्ठल कुणी इतल्यान हें खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.